आयज एक गोयकार फॅमिलीक सपोर्ट करपाक हे जे जाला ते सारखे चुकीचे जाला अशें दिसता। कितें सांग, हांगासर आतां गोंयान लॉ अँड ऑर्डर कॉलॅप्स जाल्लेली आहा। कितें कोण कोणाक विचारपी ना, पुलीस सगळे दिल्लीवाल्यांक काम करता कशें दिसता। आतां प्रतिमान सांगले तशें आयज जे कोण पुलीस इनवॉल्व आहा तांकां सस्पेंड करपाची गरज आहा, तेंचेर इन्क्वायरी जावपाची गरज आसा। हाल्ली आमचो बाब श्रीपाद नायक नॉर्थ गोवा MP निवडून येयला आनी नॉर्थ गोवान आमी मानता की आमचो भंडारी समाज जो आहा तो सगळ्यांत चड आसा आनी हांव शंकरपुळची जातीचो भंडारी म्हणून भंडाऱ्याक सपोर्ट करपाक येयला। फर्स्ट टायम हांव हे स्टेटमेंट करता, कित्याक आयज जो श्रीपाद नायक निवडून येता न्हू वो आमच्या मतदांचेर येता, आमच्या मतदांचेर। ते राजकारण तूं 6 फावटी आनी 7 फावटीचो येयला न्हू, ह्या भंडाऱ्यां खातीर येयला, तूं आमच्या खातीर येयला। स्वता निवडून येवना केन्ना, स्वता निवडून येवपाची कापासितातूच ना तुजे कडेन। भंडारी करून सगळ्या भंडाऱ्यांक लागीं केले आनी निवडून येयला। आनी आयज जेन्ना ह्या भंडाऱ्याचें घर मोडटा तेन्ना श्रीपाद नायक खंय आनी तेजे भंडारी ताका सपोर्ट करतात ते खंय आहा तांकां विचारता। हांव कोणाक ब्लेम करिना, हांव सरकाराक ब्लेम करिना, कोणाक ब्लेम करिना। हांव मागता त्या भंडाऱ्यां कडेन आयज आमी जे लोक हांकां निवडून हाडटात, म्हाजो भाऊ म्हाजो भाऊ म्हाजो भाऊ म्हणून, आयज भाऊ खंय आहा? कॅप्टन विर्येटोन सुद्दां स्टेटमेंट केलें। कॅप्टन विर्येटो साऊथ गोवाचो MP तेणी सुद्दां स्टेटमेंट केलें। भाऊन कित्याक स्टेटमेंट करूंक ना आयज मेरेन? हे जे लोक आहा न्हू हेंच्यांनी तुका 6 फावटी निवडून हाडला, तूं स्वताच्या जिवाचेर केन्ना निवडून येवंक ना। आनी केलां कितें? कांय करूंक ना, कांयच करूंक ना। फक्त कांय ना, बरी बरी भाशणां दिले, कितें टॉक्स दिले आनी तुमी निवडून येयले। हांव आनी खंयच्या राजकारण्यांक ब्लेम करिना, पंचायतीक ब्लेम करिना, कोणाक ब्लेम करिना। आयज काळाची गरज आहा आमच्या गोंयकारांची युनिटी। हे दिल्लीकार जे आयज येवन दादागिरी करपाक लागले न्हू, एक आयज गरज आहा आमच्या युनिटीची। जाणा एका गोंयकारान एक जावपाक जाय आनी ह्या असल्या कृत्यांचो निशेध करपाक जाय। अरे शायना एनसीन थंय बंगलो बांदलो, प्रोटेस्ट जाले, कितलेशे दीस 100 दीस प्रोटेस्ट जालो, तरी ह्या सरकारान तो बंगलो मोडूंक ना। अजून मेरेन ताका प्रोटेक्ट करता आनी वो CM सांगता 300 कोटी परत ते ओल्ड गोवा चॅकअप दितलो म्हणून। कुणी मागले? 30,000 कोटी रीण आहा मरे, आनी तूं नाका थंयसर पयशे सँक्शन करता। जे जाग्यार पयशे सँक्शन करूंक जाय ते करीत ना मरे। आयज हे सगळे गोंयची वाट लायल्या ह्या BJP सरकारान। आयज घट्टण आनी निसांठण करपाक जबाबदार आहे BJP सरकार। हे TCP डिपार्टमेंट, हे मंत्री जे बसले ते कुळक्षा करून सोडले आनी सामान्य मनीस आयज जगोंक शकना ह्या गोंयान। कोणा खातीर? तर हेंच्या खातीर। आयज हे निवडून येता, आमी मतदां मारता तांकां गोंयकार, आनी हे सपोर्ट कोणाक करता? निवडून येता तुका दिल्लीकारांक। बाउन्सर घालून लोकांची घरां मोडटात। कितें रे कापासात गेले ओपनली करा मरे, कितें करपाचें आहा तें? हांव ह्या कृत्याचो निशेध करता आनी आमचो जो नॉर्थ गोवाचो MP श्रीपाद नायक आहा ताका हांव सांगूंक सोदतां, तूं सुद्दां एक भंडारी आनी आयज ह्या भंडाऱ्याचें घर मोडलां न्हू, हेचेर मातसो लक्ष घाल।